बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावेन आमेन। आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एक वोट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो। तुमका सगळ्यांक माय मोकालचो योकार दिता या मिसान वांटो घेवनच्याक आणि तुमची खासगी मागणी इंतेसा मनांत धरून या मिसाचे जे खेरीत इंतेसा आसा ते मनांत धरून या मिसान आतां आमी भक्तीपणी वांटो घेवया। पूण पयले सुवातेर आमी देवाची भुरगीं तो देवा सारकी आमी आसूंक जाय। आमचे मदें दोन भाग आसात। आत्म्याच्या पांवड्यार आमच्यान देवाक एकवटोन जियोंक जाता वो आपलेपणाक संवसारीक जिविताक आनी थंयसर आमी निवड करचो पडटा। पूण खूब पाटी आमकां तें समजना। आमी येणे तेणे भितरल्यान वागता तो ताका लागून आमचे भितर खूब पाटी आमी पातखान पडटा। कित्याक संवसारीक जिवीत आमकां आकर्शीत करता। तातूंत आमी पडली म्हणटा तातूंतली आमकां भायर सरोंक जायना। पूण देव आमकां आपली खरी वाट दाखयता। तर ह्या वेळार आमच्या पातकांची दूख धरून देवाचें भोगसणें आमी मागया। काळजान थावन दूख दोत्तल्यांक भोगसणें दिवच्याक तुका बापान धाडला। सोम्या काकुतकोर सोम्या काकुतकोर तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय। क्रिस्ता काकुतकोर क्रिस्ता काकुतकोर आमचे खातीर विनोती करच्याक तूं देवा बापाचे उजव्याक बसलाय। सोम्या काकुतकोर सोम्या काकुतकोर सोरपोदेदार देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाचे जिविताक पाव। आमेन। मागुया। देवा आमच्या बापा, तुजी मांडावळ कधीच चुकना। नश्टें तें सगळें आमचें थावन पयस कर आनी आमच्या फायद्याक पडटा तें सगळें आमकां दी। हें आमी खालते काळजान मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं। तो खरो देव तुजे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक। आमेन। देवाचें उतर आतां आमी भक्तीपणी आयकया। बागियंत पेद्रूचे दुसरे चिठी वेले वाचप। प्रीतीच्यानो, मळब आकटें जावन नाच जातलें आनी श्रिस्तेचे दातू लासून कोडटले तो देवाचो दीस वेगी पाव म्हूण आशेवन रावात। आनी सोगलें हे भाशेन सोंपतलें म्हणटच तुमचें जिवीत पातकावीण आनी भक्तिवंत जावंक जाय। आमी नव्या मळबाची आनी नवे प्रितुमेची वाट पळयता। कित्याक अशी देवान आमकां भास दिल्या थंय प्रमाणीकपण वचतलें। देखून भोव प्रितीच्या बाबा भयणीनो, तांगता तितले उमेदीन निश्कळपणाक आनी गुन्यांवा विणें जिवंक वावरात। ताका रावतना तुमी ताका शांतीन मेळच्याक आमच्या सर्वेस्पराचें मातमेपण तुमचे सोडबुणे खातीर म्हूण समजात। देखून तुमी भोव मोगाच्या बाबा भयणीनो, तुमकां हांवें शिडकायल्यात म्हणटच चोतराय दवरात। नाजाल्यार नोश्ट्या मनशांची वांकडी वाट धरून तुमी तुमचें तिरपण सांडून वेशात। उफराटी आमच्या सोमिया आनी सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी ओळख तुमचे सोवें वाडून दी। ताका मोहिमा आतां आनी सासना सासनांक। आमेन। देवाचें उतर हें। देवाचें व्हड उपकार। देवाच्या उतराक आमचो सबाब सर्वेस्परा पिणकेचे पिणकेंत तूंच आमचो आसरो म्हणुया। सर्वेस्परा पिणकेचे पिणकेंत तूंच आमचो आसरो। पर्वत रचून येवचे आदीं, प्रितूम आनी संवसार उत्पन्न जावचे आदीं, सासनांतावन सासनांक पर्यंत तूं देव आमचो जबाब सर्वेस्परा पिणकेचे पिणकेंत तूंच आमचो आसरो। मनशाच्या पुतां दुवारो चोलात परतून ह्या एकाच उतरान मनशांक तूं परतून मातयेक धाडटाय।
कालचो दीस येवन गेलो, रातचो एक पार सोरून वेता, अशी तुज्या दोळ्या मुखार हजार वर्सां आमचो जबाब सर्वेस्वरा पिणगेचे पिणगेन तूंच आमचो आसरो. कितली म्हूण वर्सां आमी वाचतल्यो 70 आनी बोड भलायकी आसल्यार 80. आमी चड करून तीं दुखीन भरलोलीं वो पोकोड सोट कोन सोरतात आनी आमी नान जाता. जबाब सर्वेस्वरा पिणगेचे पिणगेन तूंच आमचो आसरो. दीस उजवाडटा तुज्या मोगान आमकां दादोशी कर. दिसाच्या दिसा आनंदान आनी संतोशान आमी उलासोशें कर. तुज्या चाकरां खातीर तूं कितें करूंक सोकताय तें तांकां दाखय. तांच्या भुरग्यांचेर तुजे मोहिमेचो प्रकाश पांकून दी. आमचो जबाब सर्वेस्वरा पिणगेचे पिणगेन तूंच आमचो आसरो. उद्गाराक उबी रावया. व्हडतो बाप जेजूचो, मोहिमेमत देव आमचो, तुमची मोत उजवाडावं तुमच्या आपवण्याचो कितलो उंच बरमाचो उगडापो तुमकां जावं. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. मार्क पोरमोणें जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. फारिसेव्यांतल्या आनी हेरोदीच्या पक्षवाद्यांतल्या कांय जाणांक जेजूक उतराक सांपडावंक ताचे शीं धाडले. ताणीन लागीं सरून अशें म्हणलें, गुरुजी तूं सत्यवंत आनी तुका कोणाचीच भिडां ना म्हूण आमी जाणो, कित्याक तूं लोकांच्या तोंडाक पळयनाय आनी देवाची वाट खरेपणी शिकयताय. तर शेजाराक पोट्टी फारीक करूं येता की ना? आमी ती फारीक करची की ना? तांची नाड विद्या ओळखून ताणें ताका म्हणलें, तुमी कित्याक म्हाका हो फास मांडूंक सोदतात? एक दिनार म्हाका हाडून दियात पळोवया. आनी ताणें हाडून दिलो. आनी ताणें म्हणलें, येरूपणे वो बरोवप कोणाचें? ताणें म्हणलें, शेजाऱ्याचें. परती पाळून जेजून तांकां सांगलें, तशें जाल्यार शेजाराचें तें शेजाराक परतून दियात आनी देवाचें तें देवाक दियात. आनी हें आयकून ते अजाप जाले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. आमी आतांच जेजूचीं उतरां आयकल्यां न्ही? शेजाराचें तें शेजाराक दियात, देवाचें तें देवाक दियात. हें हिंदच्या पांवड्यार हांवें तुमकां म्हणलें सुरवातेक, आमच्या आत्म्याच्या पांवड्यार आमचे मदें तीन भाग अशे आसात. वो भायलो आकार आसा तो कुडीचो, आनी ते कुडींत आसा मन, आनी मनाक आसात भावना. म्हणटो चिंतना आनी भावना आमकां म्हूण हांवें तूं संवसारांत आनी संवसारांतली वाट दाखयता. पूण आत्म्याच्या पांवड्यार आतां आमच्या निवडूंक जाता. आमी आमचे वाटेन म्हणजे संवसाराचे वाटेन वो देवाचे वाटेन आमचें जिवीत थिरायता, आमचें मास करून आमी जियेता. तर हें कशें घडटलें? जेजूनच आमकां सांगलां तो आमकां एकवटोन आसा म्हणून. म्हजे सवें रिगून रावात आनी हांवें तुमचे सवें रिगून रावता. तर हे आमी आत्म्याच्या पांवड्यार तर ताका रिगून रावत जाल्यार आमचे कुडीचे सगळे बदलतले, कुडीचे आनी मनाचे बदलतले. आमी तर आपल्यापणाक एकवटोन रावत जाल्यार हे सगळे आमी संवसाराचे वतीन पळोवंक लागतले.
आनी हें स्पश्टपणे आमकां जेजून सांगलां, शेजाराचें तें शेजाराक दियात, देवाचें तें देवाक दियात. आनी हे पुरीतर आमी जियेत जाल्यार पयल्या वाचपान पेद्रून आमकां अशें सांगलेलें आसा, पळयात, तुमचें जिवीत पातकाविण आनी भक्तिवंत जावंक दी. पातकाविण आनी भक्तिवंत. दुसरें ताणें कितें सांगलां आमकां, तांकता तितली उमेदीन निश्कळंकपणांत आनी गुन्यांवां विणे जिवंक रावात. म्हणजे निश्कळंकपणांत आनी गुन्यांवां विणे हें कशें जातलें? फकत आमी देवाच्या पावंड्याचेर तर रावत भितरल्यान आत्म्याच्या पावंड्यार, जाल्यार आमी गुन्यांव आमचेर घेवचे ना. ना म्हणून आमी वायटपणान जिवचें ना, निश्कळंकपण आमचे मदें आसतलें. फुडें ताणें कितें म्हणलां, तुमकां हांवें शिडकायल्यात म्हणटोच चोत्राय दवरात, ना जाल्यार नश्ट्या मनशाची वांकडी वाट दवरून तुमी तुमचें थीरपण सांडून वेशात. आमचें जिवीत कोणाचें थिरायलेलें आसा? देवाचेर आनी ताच्या उतराचेर. तर हे भाशेन आमचें जिवीत जावं दी म्हणून आमकां पेद्रून आपले चिटेन शिडकायल्यात. हें सगलें बरें आहा, पूण कशें म्हणून आमी जियेतल्या? आमी जाणू आमकां बरे भाशेन जिवंक जाय म्हणून, पूण भितरल्यान आमच्यो चाली पळय आसात त्यो आमकां ते भाशेन ओडून घेतात. ह्यो भितरल्यो आमच्यो चाली म्हणजे नश्ट करच्याक आमी भितरल्यान जेजूक्या कोठोन रावया. आनी तें सोंपें, सगळीं जाणां आमचे आत अशें उंटेन दवरया, दडे बंद करया. प्रत्येक संस्कार घेता तेन्ना जेजू जो आमचें जिवीत जावन आसा तो आमचे कुडींत मनांत आत्म्यांत रिगता. आनी आमचे भितर हांव दितलें जेजू सव्यां आसा, तें जेजू सव्यां दवरया, संस्कार भायर सोडटना. आनी सगळें ताचें दवरलें की ना, तो तें नितळ निर्मळ करून आमकां ताचें बरेंपण पळय आसा तें अदीक वाडयता. आमचें नश्टपण आहा तितलें काडून ताचें बरेपणान तो आमकां भोत्ता. हे परी 5 मिनुतांनी आमी सारकी नितळ निर्मळ जावन जेजू भाशेन आमी अदीक जावंक लागतले. हांव आनी देवाचें तें देवाक दितलें, हांव संवसाराचें तें संवसाराक दिवन आमचें जिवीत बरेपणान पवित्रपणान निश्कळंकपणान जियेतलें. हांव सगळीं आमची इंतेसां मागणी आसा तितलीं देवाक ओपून दिवया. आनी हे मागणी आतां सगळ्या संवसाराच्या लोकां पासून म्हणया. कितलीं जाणां मोत्तात, कितलीं जाणां क्वॉरंटायन जालेलीं आसा, कितलीं जाणां ओड्डुफूट जातात, तर तांच्या सगळ्यां पासून आमी मागया. सोरपोदे दरा आनी काकुळुत्सरा देवा, तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारतां, ती कोणवाळ्यान आयकून घे. यावची सुरू जाल्ली पेस्त पिडा नियंत्रणा खाल येवंक, हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सोरशीं येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विद्यानांक एक गुणदायक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक परजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. आतां आमचें जिवीत सगळ्यांच हे भेटोवणे वरवीं देवाक ओपून दिवया. Thank you.
म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोरपोदेदा देवा बापाक मानता तसलीं जा म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पोवीत सोबेच्या आदवाक सर्वेस्पोर मानून घेवन. काकलुत्सरा बापा, तुजेर पात येवन तुका भेटोवणी करच्याक हे वेदी भोंवतणी आमी जमल्या. दया करून आमची पातकां बोगोस आनी ह्या बलिदाना वरवीं सगळें आमचें जिवीत नितळ निर्मळ जावं दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळ जावं बारुया. आमी ती सर्वेस्परात आयूं बारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. होय, अशेंच आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पोदेदार आनी सासणांच्या देवा, सर्व कालीन सर्व थांय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो मोगान आमी ताचें मरण समरंभता. जिव्या बावार्थान ताचें पुनर्जीवनपण परगोडटा. थीर बोरवाशान ताच्या मोहिमेवत येण्याक कोतरेखता. देखून आतां देवदूतांनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्रत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सुसुंकव्याच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिस्तांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सुमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वासलो बापा, ते आपल्या शिस्तांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सुमेस घेयात आनी आंतले पियेयात, ही म्हज्या रगताची काल्स. नवे आनी सासणीक करोराचें हें रगत पातकांचें बोक्सणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडास साक करात. बावडताचो गोड परगोटुया, बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा
आ केपर तुमचेर विस्तारलोले जो पवित्र सुभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा फिलीप नेरी आमच्या गोवळी बापा आनी सगल्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जिवणपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकळूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेलेल्या समेस्तांक तुजें पोरचळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मरे देवाचे माये सांगाती तुज्या पोती भाग्यवन झुजे भाग्यवन दवरम दवर आनी सर्वकालीन तुका मानवल्यांत त्या सगल्या भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ठांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन जेजूचे मागणे आमी म्हणटा खरी पूण ताचो पवित्र आत्मो आमच्या सव्या आसा ते मागणे जेजूक एकोठोन म्हणटा आमी तर देवाच्या पावंड्यार रावत जाल्यार आमचे हे मागणे पवित्र जावंक पावतले तर आमची सगळी इंतेसां मनांत दवरया आनी काळजांत थावन जेजूक एकोठोन ताच्या पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान म्हणया आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपोटो ग्रास आसा आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशींच आमची पातकां भुगोस आनी आमकां तायण्यांक पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस काय आमकां दी सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान उतरेखता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकादांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणां सुम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरूम दुतांक म्हणलें आनी आतां आमकां घरा आसलेल्यांक तूं म्हणटाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचें न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे पोरमणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक जेजूची शांती सदांकाळ तुमचे सोवें आसूं जेजूक एकोठोन ताची शांती आमी एकामेकाक दिवया देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली जेजूक आमी अत्मीकपणी शिवंक हे मागणें आतां आमी म्हणया म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदांच आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शिवंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शिवंक जायना देखून अत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलोले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटा येता तुजे सोरशिलो कोडसुरूंक म्हाका केदींच निर्मूं नाका आमेन Oh,
घे दोनिया मुझी सत्या मुझी खुशी मुझे गिन्यान मुझे खाली सगले मुझे तितले तुवें ते माका दिला तुकाच ते हांव दिता कित्याक ते सगले तुजे तुजे खुशे पोरमणे तांचो वापर कर म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी इतलेंच म्हाका पुरो आमेन मागुया सर्वेश्वर आमचे बापा तुज्या पुताचे कुडीन आनी रोगतान तूं आमकां पोसताय जिबेन आनी उतरांनी मात न्हय बोगोर सोतान आनी कोरन्यांनी तुजे थांय आमचो बावार्थ आनी मोग दाखोवंक आनी अशें सुर्गींच्या राज्यांत भितर सरूंक तुज्या पवित्र आत्म्यान आमकां चलय हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन भयणीन आनी भावनो तुमकां हांव दिनवासतां आनी देवा कारगां दितां तुमचे पासत कित्याक भक्तीपणी तुमी कुरपेन बरोवन ह्या मिसान वांटो घेत आसात तुमकां सुबा आशिर्वाद पडच्याक हे आतां बेसांव आतां आमी भक्तीपणी मागया आनी घेवया सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं सोर पुदेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रोत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटां देवाचे व्हड उपकार भाग्यवान फ्रांसिस शवेरा आमचो दृढ विश्वास तुजे सदांच आसा म्हूण आमी कसल्याय संकश्टांक फुडो करूंक भियेना कित्याक तुवें आमकां केदनाच सोडूंक न्हय पूण तुज्या आसऱ्या खाल सदांच आमकां राखल्याय आनी सांबाळ्ळ्याय हालींच कोवीड-19 हें पॅन्डमीक व्हायरस आख्ख्या संवसाराक शिंपडलेलें आसून लोकांक अजारांनी मारून उडयत आसा पूण तुज्या आसण्याक आनी मागण्यांक लागून आमकां गोंयकारांक ह्या पिडेंतली तुवें निवारली ह्याय फुडें आमकां राखतलोय आनी सांबाळटलोय म्हूण आमकां खात्री आसा आनी आमकांच न्हय पूण सगल्या इंदियेच्या आनी संवसाराच्या लोकांक तुज्या आसऱ्या खाल दवरून आमकां सगल्यांक ह्या पेस्ट पिडेंतली वाचयतलोय म्हूण भरवांसो आसा ही कुरपा आनी मागणें बापाक मानता तसलें जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्रोत्म्या सोवें बापाक वाकांटांव आमेन